Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 3 किलोय मेळटलो. हय. पूण सगळ्यांक 30 तारखे पर्यंत 3 किलोय तांदूळ कांदो कांदो पावतलो. पावतलो. फक्त पयले जे 10 दीस जे आसात प्रत्येकाक आमी 1-1 किलो सगळ्या रेशन कार्डाक पावा सारको आमचे कडेन कांदो सद्या अवेलेबिलिटी आसा. दुसरे 2 किलो जे आसात ते 2 किलो तांदूळ आमी 30 तारखे पयलून आमी कोटा कंप्लीट करतलेच करतले. फक्त रेट डिस्क्रमिनेशन जावपाक जायना, म्हाका चड पयशा मेळो तुका कमी पयशा मेळो अशें जावपाक जायना. पूण ह्या मातशे निर्णयाचेर आमी आयिल्ले आसात ते तुमी समजून घेवचो. 3 किलाचे 3 किलोच तुमकां कांदूळ ह्या कांदो ह्या म्हयन्या एंड म्हळ्यार तुमकां मेळटलो अशी तरेची शाश्वती आमी आज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान किंवा जे नाफेडांच्यान आमकां ईमेल जे आयिल्ले आसात त्या आधाराचेर आमी आज तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता. ह्या खातीर तुमी आनी थोडीशी हांव दिलगिरी व्यक्त करता कारण काल हांवें प्रेसाक स्टेटमेंटूय केल्लो आशिल्लो, पूण लेट इन the evening आमकां थोडोसो एक मेल आयले कारणान तितून थोडोसो फेरफार बदल घडिल्लो आसा. राती हांवें थोडोसो एक वॉट्सॅपाचेर खुबशे हो सर्क्युलर तें घुंवतालें, तातूंत भितर हांवेंनूय थोडो एक कॉमेंट केल्लो आशिल्लो तुमी पॅनीक जावपाचें कांय गरज ना. पूण तातूंत भितर आजचो हो थोडेशे फरक जो आसा थोडे अल्टरेशन केल्ले आसात, ते सर्क्युलर ते कॅरी फॉरवर्ड जातलें. फक्त 3 किलो जो कालो जो आसा तो आमी एमन एंड भितर प्रत्येक रेशन कार्ड होल्डराक पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो.